तांचे पासोतू हांव मागतां, संवसारा पासोतू हांव मागिना. तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासोतू हांव मागतां. म्हजे आसा तें सगळें तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांचे मारिफात परगट जाता. ह्या फुडां हांव संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशीन पाटी येतां. पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिलांय, तांकां तुज्या नांवाच्या सक्तेन तूं सांबाळ. अशें तेय आमचे बरीस एक जावच्याक. म्हाका तुवें दिलें तांचे सोवें आसतना सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्धी जावच्याक, जांचें निसांतान जावंक जाय आसलेलें. तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक सोना. आनी आतां हांव तुजे सरशीन पाटी येतां. म्हजोसो संतोश तांकां संपूर्णकाय मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांवें हे परी उलयलेलें आसा. हांव तांकां तुजो संदेश दितां. आनी हांव संवसारासूनय तशें तेय संवसाराचे न्ही. देखून संवसार तांकां द्वेश करता. संवसारांतलें तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायट हातांत राख म्हणून हांव मागतां. जसो हांव संवसारासूनय तशें तेय संवसाराचे न्ही. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतारच सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोलोय तशेंच हांवेंय तांकां संवसारांत धाडल्यात. आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासोत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. बापा, ते सोमेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसलेले बरी, तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हणून संवसार संतांचे पासोत हें सगळें हांव उलयलां. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. गनी खैगारिके करसो एक पंगड गुंड बांय कोंडून उपरांत सुरंग कर्ण थंयसर कितें परा मोलादीक वस्तू जावं पुरो तांबें जावं पुरो भांगार कितें सगळें मेळटा तें वयर हाडचें प्रयत्न करचो तो पंगड जावन आसलो. एक दीस अशें सुरंग कोंडुल्या लागीं तो कोसळ्ळो. ते जायते जण भितर शिरकाले. कितें करचें म्हणलें समजलें ना. तांचे पैकी एकलो तरणाटो आशिल्लो. ताच्या लागीं बोल्सांत एक कॅन्डल आशिल्लें, एक काडयां पेट आशिल्ली. ताच्या बापायन ट्रेनिंगाक म्हणून ताका आपोवन हाडलो. बापोय पुता लागीं म्हणालो, बोल्सांतलें कॅन्डल भायर काडन पेटय. आनी केन्ना ताणें ती वात पेटयली. काळोख फाटीं गेलो. भिरांत आसल्या मनशांक एकामेकाचें तोंड पळयता आसतना भिरांत इल्ली उणी जाली. आनी बापोय म्हणालो, ह्या कॅन्डलाचो उजवाड ल्हानसो, पूण आमकां वाट वर्साक हो ल्हानसो उजवाडच पुरो. सांगाता ते रावले, बुरवशान ते रावले. आनी साबार घंट्या उपरांत रेस्क्यू करच्याक टीम आयलें. आनी तांकां ह्या उजवाडाच्या आदारान खंय आसात म्हणलें कळ्ळें. आनी थंय येवन तांचें रक्षण केलें. आनी त्या माट्यान तावन सुरंगातावन भायर उजवाडाक हाडलें. आनी ते दाडा तांचे मदलो एकलो म्हणा लागलो,
उजवाड तो कितलो ल्हान जाल्यारय व्हडना, पूण त्या उजवाडा वरवीं आमकां ह्या व्हडल्या उजवाडाक येवंक साध्य जालें. अवघडांतलें आमी भायर आयल्या. मग अशा भावांनो आनी भयणीनो, हें गडीत भोवश्यो जायत्यो संगती आटापता. निराशी जालेल्या वेळार पेटयलेलें तें कॅन्डल, ती वात, तांकां त्या उजवाडांत एकामेकाचें तोंड पळयतना इल्लोसो बरवसो उदेल्ल्या बरी. आनी ह्या उजवाडाक पळोवन म्हणी कोणी आमकां वाट दाखयत म्हणल्यार तसलें चिंताप, गूंड विश्वासाचें चिंताप, आनी सांगातपणांत मुखार येता आसतना एकामेकाच्या सहकारान भायर